Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monster's running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. Ai sonoro Respirar ai to davastana Tachi nuclei junior sangatino femina vani respirato daisatana ami sir kupmadara awai boini nimno patience sir hanga saraili tache busuku ai chabisa karya busuku devaji nisnar ashirwada magi so me chawriam mere is barely Namanure Kukanare Sundhi Sanata Sramita Tum Sudev and Sadevi for the Yushi changes Hable Sumyachi Saka Namanure Kukanare Sundhi Sanata Sramita Tum Sudev and Sadevi for the Yushi changes Anidava so Putra Sabina Namanure Kukanare Sundhi Sanata Sramita Tum Sudev and suddenly for the Yushi changes Bhagavandi Dava Chame Marsali Magya
कृपा आमच्या कष्टांनी वाक मुक्ता त्यास क्रिस्तांच्या अस्मी मरिका आमेन. महिमा बापा कनी पिता कनी पवित्र महिमा बापा कनी पिता कनी पवित्र महिमा बापा कनी पिता कनी पवित्र एक आमच्या बापा तीन नंबर बरे कमी देवादी मानेस्त रोनाल्ड डिसिल्वा हाच्या अत्याग सर्गीन पावन विस्तार आशीर्वादा ताच्या कुटुंबाचेर आईच्या नवऱ्याचेर धाडून तो दिवली. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजे विशीं सगळ्यार जाता जशी संवसारान जावं नमाज कृपया मुरले संगीत संगता श्रेया गीता तुमचे आणि सदैव फॉर जे कुशी नमाज कृपया मुरले संगीत संगता श्रेया गीता तुमचे आणि सदैव फॉर जे कुशी नमाज कृपया मुरले संगीत संगता श्रेया गीता तुमचे आणि सदैव फॉर जे कुशी महिमा बापा करी पिता करी पवित्र सस्ता सविशेष समाधानाचा स्वात्माभिषेक बनविया. एक आमच्या बापा एक नामांनी उठवलिया घरच्या सर आलमान आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी कुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारान नमाज मुरे कृपया मुरले संगीत संगता श्रेया गीता तुमचे आणि सदैव फॉर जे कुशीचे महिमा बापा करी पिता करी पवित्र मोरे ख्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशी येता विघ्ना आनी वारां सुखा दुखां माय तुजो आदार मागता विघ्ना आनी वारां सुखा दुखां माय तुजो आदार मागता. आज आम्ही रेस्पेराक कुटुंबासंगी बैसत असताना नवरो नेविलाक तशेंच ताच्या आवयक ग्लोरियाक आनी जर कुटुंबदारांक तुजी ससाय लाभय तुजेच लागीं मागता. आतां आमी एक देवाचें उतर आयकूया. 10 देडयो आपले दिवे घेवन हरताक मेळोंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नतल्यो आनी हेर 5 बुदवून. बूद नतल्ल्या 5 आपल्या बदलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कळसुल्यांनी तेल घेतले. हरतांनी येवंक गडाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मध्यान राती एक बोब जाली आनी हरत आयलो ताका मेळोंक येया. इतलें आयकल्लेंच त्यो सर देडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बूद नतल्यो बुदवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतले आमकां इल्लें दिया आमचे दिवे पालवतात. बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतल्या सरशी वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार हरत आयलोस आनी आयत्यो आसलेल्यो देडयो ताचे सांगाता लग्न साला भितर सरल्यो आनी दारवटो धांपलो. थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हूण हांव नेना. देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेणात. देवाचें उतर वखणी तुका मोगा छानो ताईच्या वचपाक आमी निराश आज नवरो नवऱ्याच्या कुटुंबाची कशें आयती जावन रेस्पेराक तयार आसात बी तशेंच आमी हर एका दिसाळी हर एका मेटांनी हर एका घडये तयार आसूंक जाय म्हणून आयचे वासाप आमकां उलो दिता. तर आमी देवाची ससाय दिवन आयच्या दिसाच्या कार्याक मुखार सरतना सर्व आनी नवऱ्याक बेसांव दिवचें आनी तुमच्या बेसांवांनी तशेंच जेजूच्या कृपेन ताका भरचें. Bless the Lord.
The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing his song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. I can't sleep tonight. Close my eyes, I see your light. The skies, they speak at night. Tell me I need you by my side. My insides don't hide from you. Your wide eyes still like the view. I can't fight what's right to do. All this chemistry, that's me and you. Me and you. That's me and you. Me and you. All this chemistry, that's me and you. Don't know why we feel this way, but why should we complain? The clouds and rays look so arranged. They were made for us to gaze. Hold my hands, I touch your face. I'll keep you near if you keep me safe. You say you care, I feel the same. You made your mark on me, and that's not hard to see. My insides don't hide from you. Your wide eyes still like the view. I can't fight what's right to do. All this chemistry, that's me and you. Me and you. That's me and you. Me and you. All this chemistry, that's me and you. तुमकां देव बरो दीस मागता नेगसर नेविल आनी फेमिना हांच्या लग्नाच्या सक्रामेंतान वांटो घेवन संगता मेळ्ळ्या. तुमकां तुमच्या जिवितांत तुमच्या कुटुंबां जिविताक बरें मागता. आज लग्न सक्रामेंतांत एकामेकाक भास दिवचे मुखांत तुमचें हें जिवीत तुमी प्रारंभ करतात. त्या दोगांक बसोवतू ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया देवाची आशिर्वादां सदांच तांचेर आसूं दी. तांचे कुटुंबा जिवीत आशिर्वादांनी भरलेलें करून दी म्हणून आमी मागया. तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. तुझी स्तुती गाऊ संध्याव्य मंदिरा. उपकारां तुझ्या अर्धा पाठो सर्गीच्या
जय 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 जयकार जा बापा पुता पवित्र देवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमच्या सवे असो. मोगाच्यानो आम्ही या सकाळीच्या वक्ता नेविल विशाल डिसोजा डिसिल्वा तशेंच फेमिना डिसिल्वा हांच्या लग्नाच्या सक्रामेंतांत वांटो घेवंक आमी सांगाता संपल्या. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी तांचे पासत मागया कुटुंबाचें जिवीत ती प्रारंभ करतात. तांचें कुटुंबाचें जिवीत संतोषाचें, समाधानाचें आनी मोगान भरलेलें जावं दी म्हणून आमी देवा लागीं मागया. म्हज्या भावा भयणीनो, हे पवित्रतेन फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसत भगेव सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. तोबिताच्या पुस्तकांतलें वाचप. तोबियास हांतुरणा वयलो उठलो आनी ताणें आपले पत्नीक म्हळें, म्हजे भयणी उठ, सर्वेस्परान आमची काकुळट करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे लागीं मागया. ती उठली आनी तांणी आपणाक राखण लाभचे खातीर मागणें आनी विनंती करूंक सुरू केलें. तोबियास अशें प्रार्थना करूंक लागलो, सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव, तुजें नांव सदैव ससनाच्या ससनाक. आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूं ससनाच्या ससनाक. तुवें आदांक रचलोय आनी ताका कुमोक आनी आदार दिवंक तुवें एवेक रचली. ह्या दोगांतावन मनशाकूळ उपजलें. तुवें म्हळें, मनशान एकसुरो आसचें सारकें न्ही, ताका ताचे सारकी एक सांगातीण करुया. सर्वेस्परा, कुडीचे वंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीण करून घेना, बगर प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. म्हजी आनी तिची काकुळट कर आनी आमी आमचे उतार प्राय पर्यंत संतोषान सांगाता जियेवशीं कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हळें, आमेन, आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. ताचें पवित्र नांव नावा अज्ञा म्हज्या सर्वेस्पराक वंदी आनी ताचे उपकार केदी विसरूं नाका.
दयाळ आनी मोगाळ तो रागार जावंक निदान ताची काकूळ आपरिमी जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक मोवाळायेन वागयता तसो सर्वेस्पर आपल्या भक्तिवंतांक दया दाखयता सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमिया तवळ जेजूनशी सांग म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावो जाय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो प्रत्येक जावन लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करूंक आयिल्ल्या नेविल आनी फेमिना तुमच्या जिवितांत एक नवें मेळ तुमी काडटे आसात कुटुंबा जिवीत तुमी प्रारंभ करते आसात तुमच्या ह्या वर्त्या जबाबदारेच्या जिविताक हांव बरें मागतां देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागतां आमकां समेस्तांक देवान हो संवसार कसो रचलो म्हूण कळीत आसा उत्पत्ती पुस्तक आमी पळयल्यार देवान हो संवसार कसो रचला म्हणलें आमकां कळीत जाता थंयसर देवान पयल्या दिसा दुसऱ्या दिसा तिसऱ्या दिसा अशें 6 दिसांनी देवान संवसार रचल्ल्या विशयांत आमी पळयता देव हर एक दीस एक ना अनेक संगत रचता आनी ती रचून जाल्ल्या उपरांत देव ती वस्त पळयता आनी देव म्हणटा हें बरें दिसता आनी 6व्या दिसा देव मनशाक रचता आनी मनशाक रचून जाल्ल्या उपरांत देव पळयता आनी म्हणटा हें बरें दिसता आनी सगळ्या संवसाराचें रचन जाल्ल्या उपरांत देव एक पटी सगळो संवसार पळयता आनी म्हणटा हें भोव बरें दिसता देवाक ताणें रचल्ल्यांत हर एक बरें दिसलें पूण एक मात्र ताका बरें दिसोंक ना उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 2 वाक्य 18 आमी वाचल्यार थंयसर आमकां कळीत जाता देवाक कितें बरें दिसोंक ना म्हणून थंयसर आमी वाचता देव म्हणटा मनशान एकसुरो आसचें बरें न्ही देवाक मनशान एकसुरें आसचें बरें दिसोंक ना त्या पासत दादल्याक देव एक स्त्री एक रचता आनी तांकां सांगाता जियोंक फावो करता आदांक आनी येवेक देवान सांगाता जियेचें म्हणून येवजण घालें
आयच्या दिसा नेविल तुका देव सांगता तुवें एकसुरो आसचें बरें न्ही. फेमिना तुका सांगता देव फेमिना तुवें एकसुरें आसचें बरें न्ही. त्या देखून आयच्या दिसा नेविल आनी फेमिना देव तुमकां सांगाता हाडटा ह्या लग्ना जिविता मुखांत्र एक कुटुंबाचें जिवीत जियोवच्या पसत. आनी देव तुमकां दोगांकी सांगाता हाडून सांगाता जियोवचें पळयता आनी म्हणटा हें भोव बरें दिसता. हांगासर जमो जाल्लीं जायतीं जाणां आसात. तुमचें हें जोडें पळोवन म्हणटालीं हें जोडें बरें दिसता. आज ही आयकोवची उतरां तुमच्या सगळ्या जिवितांत तीं सांबाळून दवरूंक आसात. तुमच्या जिविताच्या अखेर पर्यंत तुमी बरें दिसोंक आसा. ह्या दिशेन तुमचे प्रयत्न तुमी करूंक आसा आनी देव तुमच्या सांगाता आसल्या वेळार हें तुमचें जोडें बरेंच आसतलें आनी देवाक तुमचें जोडें पळोवन संतोश जातलें. तर पयल्यान काजर म्हळ्यार कितें म्हणलें समजोंक आमी प्रयत्न करया. 3 संगती हांव तुमचे मुखार सांगूंक खुशी व्हरता. पयल्यान काजर एक आपोवणें. एक सोलो सेमिनारीक वेता जाल्यार आमी सांगता ताका देवाचें आपोवणें आसा. एक चली कोवेंताक वेता जाल्यार आमी म्हणटा ताका देवाचें आपोवणें लाभलां. पूण एक सोलो वा चली काजर जावंक फुडें सरता तर आमी ताका देवाचें आपोवणें आसा म्हणचें बारीक सुवणें. येजाक जावचें धर्मीक भयण जावचें नीज जावन एक देवाचें आपोवणें ताचे सांगाता काजर जावचें. काजर असो सक्रामेंत स्विकार करचें देवाचें आपोवणें आनी जेजून हो घडुल्लो सक्रामेंत. आनी आयच्या दिसा नेविल आनी फेमिना तुमकां हें देवाचें आपोवणें मेळटा. लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करून तुमचें सांगाता तुमचें जिवीत सांगाता सारूंक. दुसऱ्यान काजर एक सक्रामेंत. आमकां कातोलिकांक 7 सक्रामेंत आसात आनी हे सक्रामेंत स्विकार करता आसतना देवाची कृपा आमकां मेळटा. हर एक सक्रामेंतांत देवाची कृपा आमचेर वाळटा. आज तुमी लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करतात. ह्या लग्नाच्या सक्रामेंतांत तुमचेर देवाची कृपा वाळटली. एकामेकाचो मोग करूंक जाय आसची ती कृपा तुमकां आयच्या दिसा मेळटली. आनी आमकां कित्या खातीर देवाची कृपा गरजेची. आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आनी प्रत्येक जावन तुमी सांगाता जियेत आसतना जायते कश्टाचे सन्निवेश येतले. तुमी 2 परिसरांतले 2 विविध गांवांनी जियेल्लीं मनशां 2 विविध कुटुंबांनी जियेल्लीं मनशां. तुमचो मनोभाव वेगळो आसूंक पुरो. तुमचें चिंताप वेगळें आसूंक पुरो. पूण तुमी आज तावन सांगाता जियोंक आसा. आनी ह्या पसत ते सांगाता जियेत आसतना संपूर्णपणी मोग करच्या खातीर देवाची कृपा गरजेची. आनी आयच्या दिसा देव तुमकां ती कृपा दितलो. आज मेळची ती कृपा तुमी सांबाळून दवरूंक आसा. तुमच्या जिवितांत मागणें करच्या मुखांत्र ही कृपा तुमी सांबाळूंक आसा. तुमच्या दिसपडत्या जिवितांत जायते फावटी तुमी मागणें करूंक पुरो. पूण दिसाक एक फावटीपणी तुमी सांगाता मेळोवन मागोंक जाय. जेन्ना तुमी सांगाता मागतात तवळ देवाची कृपा तुमचेर आसतली आनी देव तुमकां ताचो सांगात दितलो. आनी तिसऱ्यान लग्नाचो सक्रामेंत एक सोल्लो कवनेंट. काजर एका दादल्या आनी एका स्त्रिये मदलो सोल्लो. हो एक सामान्य ओप्पांद न्ही. थोड्या दिसां खातीर मात्र करचो सोल्लो न्ही. हो जिणयेंत सगळ्या जिणयेंत सांगाता रावोंक करचो तो सोल्लो. तुमी एकामेकाक भास दितल्यात. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत सांगाता आसतल्यात म्हणून. आनी त्या देखून हो सोल्लो तुमी आज करतात तुमच्या जिणयेच्या अखेर पर्यंत तुमी सांबाळूंक आसा. आनी ह्या दिशेन तुमी सहकार दिवंक आसा. इंग्लिशांत एक सांगणी अशी आसा, विदाउट हिम
we can't. And without us, He won't. देवा विणे आमी कितेंच करूंक शकना आनी आमचे विणे देव कितेंच करिना. देवाक आमी सहकार दिवंक आसा तवळो देव आमच्या जिवितांत विचित्रां करता, अजापां करता. जर तुमी तुमच्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करच्या मुखांत्र, मागणे करच्या मुखांत्र देवाक सहकार दितात तवळ देव तुमच्या जिवितांत विचित्रां करतलो. दुसऱ्यान काजरी जिवितांत अति गरजेची संगत कसली आमकां सुमेस्तांक कळीत आसा. जायते फावटी आमी आयकलां मोगा विशांत. मोग काजरी जिवितांत अति गरजेची संगत. जर काजरी जिवितांत मोग ना तर तें काजरी जिवीत बाळवना. तुमच्या जिवितांत हो मोग संपूर्णपणे दवरूंक तुमचे प्रयत्न करा. सांत पाऊल आपल्या पत्रांत सांगता मोग सगळें सोसून व्हरता. सांगता जियेत आसतना सोडुणें घडताच पूण सोडुणें घडिल्ल्या वेळार सगळें सोसून व्हरून त्या मोगा बरीत जिवान जियोंक तुमचे हर प्रयत्न करूंक जाय. तशेंच मोगा सांगता तुमचे थंय हेर थोडीशे गुणां आसूंक जाय. 3 संगत्यो मोगा सांगता. पयलें तुमी एकामेकाक स्विकार करूंक आसा. एक्सेप्टींग ईच अदर. संपूर्णपणी अस्कतकाय आसूंक पुरो, उणेपण आसूंक पुरो, पूण तुमी एकामेकाक स्विकार करूंक आसा. दुसऱ्यान तुमचे थंय खालतेपण तुमी रुतां करूंक आसा. सॉरी म्हणचें तसलें बरें मन, एक्सक्यूज मी म्हूण सांगचें तसलें बरें मन, थँक्यू म्हणचें तसलें बरें मन आनी बरें केल्ल्या वेळार वेल डन म्हणचें तसलें बरें मन तुमचे थंय आसूंक जाय. आनी ह्यो संगती सांगचे तर तुमचे थंय खालतेपण आसूंक जाय. आनी तिसऱ्यान तुमी एकामेकाक गौरव दिवंक आसा. थोडे फावटी तुमचे चिंताप वेगळेंच जावंक पुरो पूण तुमी एकामेकाच्या चिंतपाक, एकामेकाच्या मनोभावाक गौरव दिवंक आसा. एकामेकाक तुमी गौरवान लेखूंक आसा. आनी जेन्ना तुमी तुमच्या काजरी जिवितांत एकामेकाक गौरवान लेखतात तवळ तुमचे मोदें मोग आसतलो, तुमचे मोदें खालतेपण आसतलें आनी तुमचें काजरी जिवीत संतोशाचें, समाधानाचें जातलें. आनी देव तुमचे सांगता सदांच आसतलो. देवाची आशिर्वादा तुमचेर मागता. आज प्रारंभ करचें हें लग्नाचें जिवीत नंदन जावं दी. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीरखर्च्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां धेण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासोत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. नेफिल आनी फेमिना कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव नेविल तुका फेमिना म्हजी पत्नीण म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव फेमिना
तुका नेवील म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कपलात सर्वेस्पोर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. फेमिना, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. नेवील, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाळ भावा भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर आनी एक केरीत भशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या नेव्हिल विशाल डिसिल्वा आनी फेमिना डिसिल्वा ह्या आमच्या भावा भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशेनी वतो म्हूण सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना उबारुया. ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवान पापसाहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बरो म्हण मागता. बापा, आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. नेव्हिल आनी फेमिना मदलो लग्ना बांदीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. नेव्हिल आनी फेमिना स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलोवं, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलो म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. फेमिना आनी नेव्हिल हांचो काजारी जिविताचो संबंध जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सोमेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियेवं म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. एक घडीभर मौन रावन लग्नाचो बेस स्विकार केल्ल्या नेव्हिल आनी फेमिना पासत आमी मागया. ससनाच्या आनी सर पदवेदार देवा, ही तुजी भुरगीं नेव्हिल विशाल डिसिल्वा आनी फेमिना डिसिल्वा तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळींचेर जैत व्हरूंक सर्गार ससनाच्या संतोषान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
श्री बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तुमको परता मेसा तुझे म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनारी महिमी आमच्या नित्य भविष्यतेच्या बोवात सदैव मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका वपताव. तीन देणी दयाळपणी मानून घे. लग्ना संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयल्याय, तर तूं तांचो खरो बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ. हें आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें भरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बवर्तसो गुट परगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी संग्रमता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगडता. तुझ्या येण्याक आमी येत्रेता. तुझ्या येण्याक आमी येत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेधार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आतां व्हंकल्यान न्हवऱ्याचेर विशेष आशिर्वाद आसतलो. व्हंकल्यान आनी न्हवऱ्यान दिंबी घालची. लग्ना बेसान भितर सरोन वेदिशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एकवटलेली दवर म्हूण सर्वेस्परां आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार थापसो वेळ पावतस तसो भावार्थ्याचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर नेविल विशाल डिसिल्वा आनी फेमिना डिसिल्वा तुज्या भुरग्यांचेर
माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुझ्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनातीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हानवड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे फेमिना डिसिल्वाक तुज्या शुभाम देणयांनी बर. पतिनेचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं, आपल्या सुगुणांनी तें सोबों. ह्याय तुज्या पुता नेविल विशाल डिसिल्वाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबे रावात. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. काळीज मुझी आशेव नासा, काळीज मुझे लालेव नासा. ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी भुक्ता म्हयन्यान तुज्या. काळीज मुझे आशेव नासा, काळीज मुझे लालेव नासा. ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी भुक्ता म्हयन्यान तुज्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, नेविल आनी फेमिना तुज्या पुता आनी दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनाय देणया पासो तुका दिन वासून विश्वासान आमी तुज्या लागीं मागता.
लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाऊ भयणी सदां तुका एकवटलेली रावो आनी आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमच्याय सोबे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो आमेन. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं आमेन. देवाचो पवित्रत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरों आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा समेस्तांचेर सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. देवान फावो केलो एकामेका ताळी दिसो तांचे मोदे जालो आखेर पर्यंत ताणी पाळसो लग्ना संवाद जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसार एकवट मोडा पोरया मोगाय उठा सोरे आंबार मोये आशिर्वाद देवाची माई भगीन पुरुषाचे करुणेन देवार आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्रात्म्याचे नवे आमेन. Every now and then, for eternity, God bless the day when He gave me you. Every now and then, for a lifetime, I'll bless this day and cherish your faith in me. I'm gonna pray